तुझ्या अर्गांगीण स्वरूप कारण तुझ्या गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपोळी तुका हसिता दया माया तुझी नियाळता पातकीची बोगस म्हूण मागता आदर करपा बेसावा शेता सुम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गांगीण स्वरूप कारण तुझ्या गीतां गाऊन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जें कितें आमच्या काळजांत आसा तें आमच्या उतरां करण्यांनी दिसून येता. बरें आसा तर आमी मोगाच्यो करण्यो आमी करता, खोटें आसा तर अनितीचो अन्यायाच्यो करण्यो आमी आदारता. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सदांच सिवची आमी ताचे बरी जावंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रयत्न करया. कित्याक क्रिस्त जावन आसा आमकां देग. ताका आमच्या काळजांत पुंजोवन दवर आमची उतरां आनी करण्यो ताचे मारिफात रुपांतर करूंक रुपीत करूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आनी बाबा भयणीनो, खडपाचेर आमचे घर बांदून हाडूंक आमी हर एकल्याक उलास आसता. सैते पोटी आमच्या जिवितान बावटना आमी दंडल्या. मोगाचो मंदमेन जिवंक सुकल्या जाल्यार पातकाचें बॉक्साने मागून सांगात म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून बेगीन सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागेवून नित्य अंकवार मरयेचे विनवणेन हे जिणयेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी ससनाचो संतोष बगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सांत पावलून कुरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. म्हज्या मोगाच्यानो, बोंब्या पुजा पयस करा. बरें समजणेच्या मनशा लागीं उलयले बरी हांव तुमचे लागीं उलयतां. हांव सांगता तें तुमीच मतींत व्हरून पळया. आमी देवाक अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्कारलेली काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता न्हय. आनी आमी मोडतांव तो उंडो क्रिस्ताच्या मासांत आमकां वांटेली करता न्हय. आमी जायतीं जाणां तरेय उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाताव. कित्याक आमी समेस्त त्या एकाच उंड्यांत वांटेली जाताव. इस्रायल लोकांचो भावार्थ आनी साल पळया. बलिदानां म्हूण समर्पिल्लें खातात ती बेटवणे वेदीच्या देवा लागीं एकवटात जातात न्हय. अशें म्हणटना हांव कितें सांगूंक सोदतां? बोंब्यांक अर्पिल्लें खाण एक खरें बलिदान म्हणटा काय वा एक बोंबे खरो देव म्हणटा? ना, अनभावार्थी अर्पितात ती बलिदानां देवाक न्हय बगर देवसराक अर्पितात म्हूण हांव म्हणटां. तुमी देवसरा लागीं एकवटान आसलें तें पळोवंक म्हाका नाका. सोम्याचे कालसींतलें सांगातच देवसराचेय कालसींतलें तुमच्यान पियोंक जायना. सोम्याचेरी पंक्तीर देवसराचे पंक्तीर बसून जेवंक तुमच्यान जायना. आमी सोम्यांक राग हाडूंक पळयतांव काय? देवाचें उतर हें देवाचें उडुपकार. एक अर्गां बलिदान हांव तुका भेटयतलो सर्वेस्परा. एक अर्गां बलिदान हांव तुका भेटयतलो सर्वेस्परा. कितें हांव फाटीं दिवं सर्वेस्परा? ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक सोडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. एक अर्गां बलिदान हांव तुका भेटयतलो सर्वेस्परा. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवीक घातलो. सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पळतलो. एक अर्गां बलिदान हांव तुका भेटयतलो सर्वेस्परा. उद्गार. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पळता म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येतांव. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, बरो रूख पाड फळ दिना आनी पाड रूख बरें फळ दिना. हर एक रूख ताच्या फळां वरवीं परकी येता. कांटेरीचे आंजुरां काडूंक मेळनात वा सुऱ्यांट्याचो दाखो कोणटोय मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरेंच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भांडारांतलें खोटेपणच भायर काडटा. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडांत उसारता. म्हाका तुमी सोमिया सोमिया म्हणून आपयतात पूण हांव सांगता तें तुमी करिनात कित्याक? म्हजे शर्सी येता आनी म्हजी उतरां आयकून तें परी करता तो कोणा सारको तें हांव तुमकां सांगता. तो एक घर बांदतल्या मनशा बरें म्हणयत. ताणें गुंड कोंडले आनी काडपाचेर बुन्याद घाली. न्हंयत आवरो बरोन व्हडल्याचो लोट त्या घराचेर मारलो तरी तें कसलोन पडलें ना.
कित्याक ते घट्ट बांदलेले पूण जो कोण म्हजी उतरां आयकून त्या प्रमाणे चलना तो बुन्याद घालिनासतना मातयेंत घर बांदलेल्या मनशा बरी म्हणयत. वाळ्याचो लोट येवन त्या घराचेर मारलो आनी ते कोसळून पडले. त्या घराचो संपूर्ण नाश जालो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्त. जेजू क्रिस्तादय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या समाजांत मनीस हांव बरो म्हणचे खातीर ताच्या गोडशा उतरांनी ह्या समाजाक हांव बरो म्हूण दाखोवंक तो प्रयत्न करता. आयच्या शुभार्थांत जेजू खोटें आनी बरें, वायट आनी बऱ्या उतरांचे वयर आयच्या शुभार्थांत उलयता. जो कोण बरें चिंता तो बरेंच उलयता आनी बरें काम ह्या समाजांत करता. आनी जो कोण वायट चिंता तो वायटच उलयता आनी वायट काम ह्या समाजांत करता. तशेंच आयच्या शुभार्थांत जेजू म्हणटा, काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच तो उसारता. आनी मार्काच्या शुभार्थांत अध्याय 12 वाक्य 30 आनी 1 जेजू म्हणटा, तुजो मोग केल्ले बरी तूं हेरांचोय मोग कर. केन्ना आमी म्हजो मोग केल्ले बरीच हांव हेरांचो मोग करता तेन्ना हांव बरें चिंता आनी ह्या समाजांत बरें काम करूंक प्रयत्न करता. आनी आमी जेजून सांगले बरी आमचो मोग केल्ले बरीच हेरांचो मोग करूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसा वेळार मागून घेवया. स्वीकार कर बाबा, कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिवान, जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार कर बाबा, कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिवान, जीवन आमचे नंदन कर. भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें पवित्र मिसाचें बलिदान सर्वेस पर आमच्या देवा बापाक मांडटा तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या स्पुतान हांव खुवार मायेत हांव जल्म घेताना तिचे हांव खुवार पनुवे बाडूंक ना, पनुवे चित्र तरान तें पवित्र केलें. आपणे घेतल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतले निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटवणी तुका मांडटा तसली जावं क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, आमची खालसा उभारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापुंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत हांव खुवार मोरयेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिन वासनेचें गीत गावन तुजी कनवळाय आमी वाखणता. शेकान शेक प्रितमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मिता, सर्व काळी मनशांत कितली अपरिमेत तुजी दयाळाय.
तुझ्या ल्हानवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवंदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीं देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाखणटा सरगार. तांची वाखणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचरगीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचरगीन तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयांची सुक्रिस्ताची कूर आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या वगडासा करात. Bavarta sugut pergetuhia तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोलावरी. तुवे आमकां सोडलाय सोमिया. संसाराच्या सर्वांगाला आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमी सुमेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची तूं काकुळट कर. तांकां आनी तुजे सगतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमी सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मर्या देवाचे माये सांगाती भाग्यवन तुजे तिचो पती भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. एक बरो रूख जावन बरें फळ दिवंक देवाची आशिर्वादां करपा मागून ताणें शिकयलें मागणें भक्तीपणी सगळीं आमी सांगात म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येव. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सर्गींचे बाग आनी आमचे सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची हे नंबर वशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय सुमया जेजू क्रिस्त तुवें तुजे दम दितांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय सुमया पूण तुजे पवित्र सभेच्या अखंड बावडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी एक पोटान सांबाळ तुजो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं माया मग सगुर्त जावन एकामेका शांती दियात देवाचे शिली संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर देवाचे शिली संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर देवाचे शिली संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया हो जावनसा जेजू देवाची शिली संसाराचे पाप काडटा तिने हरी एकल्यांक ससनाचें सुख बसयता ह्या शिलेच्या जेवणाका पयलली आमी हरी एकली सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर आमचे पाप म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ Sergeice, poșar mijinice, Devi hindana kamoga nitamje, Isumya dini tuje, Jivita su undo tumka audita, Sasni jivita tumka apaita, Jivita suundu tumka audita, Sasni jivita tumka apaita, Kiya kaya amar saya, Sergici manaka dadu saya, Kaya amar saya Sergici manaka tado saya Sumya dikan sergici Pushanak mijiniece Devi hinatang kamogang itamce Di sumya dini tuje प्रार्थुया कनवळ्या बापा भगवंता अंकुर मुरयेक आमी आसमान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता ते सांकुवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सडवंदराची भक्तीपणी साकरी करूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन
भोसोणेयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धरता देवाचे वोडुकार कार्मेल सायबिनीक नवेन भगिवंती देवाचे माई आमी तुका कार्मेल आनी राणी म्हणून वाखणता आपणाक चरण दासी म्हणून लेखिल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन वेंचली जेजून तुज्या पुतान कुर्सारूम काढतना आमची आवय जावन दिली कार्मेल गुड्यार मोटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मांडून घेतली गरजे आकांता वेळार तांणी तुका कार्मेलाच्या फुलां स्वादीक दाखवाली सर्गींच्या वैभवा दैवीक माई कोण ना तुझे परी फळे माई कतनातले औंकवारी कार्मेलितांच्या आधारा पावमका ये दर्या सुकरा म्हूण परतले आनी तूं तांकां पावली आतां तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार रडपातयेन आनी तीर वर्षान तुजे सरशी आमी येता आनी आमच्यो सर्व गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरता संगता म्हणया उगडास कर ही बौद्ध याळी औंकवारी मरये तुज्या आश्रयाक दावल्लो तुजो आधार मागल्लो तुजे मध्यस्थी सोदुल्लो कोणपणी कुमक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना हे पातयेन धैर्य खान घेवन तुजे कडेन धांवून येता हे औंकवारींचे औंकवारी म्हजे माई तुजे कडेन येता पातकी आनी कंतीच तुजे मुखार रावता मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माई म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां ते म्हाका दी आमेन नमान मुरिये कुरपेन बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जुगशीचे जेजो भगवती मरिये देवाची माई आमकां पापियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन कार्मेलाच्या सुंदर रानये आमकां बसत विनंती कर नमान मुरिये कुरपेन बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जुगशीचे जेजो भगवती मरिये देवाची माई आमकां पापियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन कार्मेलाच्या सुंदर रानये आमकां बसत विनंती कर नमान मुरिये कुरपेन बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जुगशीचे जेजो भगवती मरिये देवाची माई आमकां पापियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन कार्मेलाच्या सुंदर रानये आमकां बसत विनंती कर मोरये मायेंत हांवन आमी जोडून घेतल्या सर उपकारां खातीर सांगाता अर्गां दिवया ए भागीवंती मोरये कार्मेल रानये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागून दडल्या सर उपकारांक अर्गां दिता व्हडा पातयेन तुजे बेंतेन घाल्ल्या सर्वांक कश्टान बरांतले वायट विघ्नांतले तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासता ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावन सर्गींच्या सुखाक पावोवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या आनी तुज्या हाती आसलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं आमेन Carmel dongra वयली सायबिनी नामान तुका शारोदिनी सग संसाराची तुराणी पावन करी पोयणारी जिनी देवा कुशी कल्ती मानगालो सोडवंदाराक संसारा दिलो सग सोसो मोगान वागयलो मिसा वावरा तयार केलो कार्मेल दोंगरा वयले सायबिनी नमान तुका शारोदिनी सग संसाराची तुराणी पावन करे पोयणारी चिनी लगीन करसाचे कृपेन आमच्या देवा आमच्या दुस्मानातले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन